काळजा येशूच्या पातक्या बुजवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां साडू नाका मोगान सगळे स्लासच्या आमकां साडू नाका वर्णिता वर्णिता येशूच्या देव काळजा वर्णिता वर्णिता येशूच्या देव काळजा. मोगाच्या रुजाय फ्रिगस घरानो तशेंच यूट्यूब वा डिवायन वर्ड टीव्हीच्या वीक्षक भावां भयणीनो, तुमकां सर्वांक जेजूच्या पवित्र काळजाच्या दाबाजीक फेस्ताचे आशिर्वाद हांव मागतां. जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त फेंतेकोस्त फेस्ताच्या 19व्या दिसा म्हणजे शुक्रारा दबाजान आमी आचरण करता. मनशा काळीज भोगणाचें आनी मोगाचें तशेंच मनशापणाचें तें केंद्र जावन आसा. आमी जायते फावटी मोदलो मानवन आगिरो बी ह्युमन सांगचें आयकलां. आमकां क्रिस्तांवांक पातकांचें बोगसाणें कालवार पर्वतार आमच्या पासत कश्ट सोंसल्या पातकी लोकांच्या मोगान कुर्सार मेल्ल्या जेजूचें काळीज मोवाळ दयाळ आनी काकुती सागोर जावन आसा. देवानंद आमचें काळीज कशें आसा जंय म्हूण शिकयलां. द्वितीय नियम पुस्तकांतावन जुवांवच्या वांजेला पर्यंत पवित्र बायबलांत सगळ्या काळजान मनान सक्तेन देवाचो मोग करूंक आपणाचो केल्ल्या बरें पेल्याचो मोग करूंक आपोवणें दिलां. देवान दिल्लीं नियमां आमकां आमच्या काळजांनी ती लिखल्यांत म्हणून 31व्या अध्यायांत जेरेमिया प्रवादी म्हणटाना तुमचें पात्राचें काळीज काडतलो आनी रक्तमासाचें काळीज म्हणजे मनशाचें काळीज बोगणाचें काळीज हांव तुमकां दितलो म्हूण सर्वेस्पराची उतरां एजेकियल प्रवादीच्या 36व्या अध्यायांत ती लिखल्यांत. पेल्याच्या मोगान पेटल्लें सुमेचें काळीज बालयेन पापसिलें तोवळ व्हडली देवाची कृपा मनशाक बाचावी लाभली. तेंपलाचो पर्दो 2 फाळो जालो म्हणटा मातेव 27व्या अध्यायांत. पातकी मनशाच्या मोगान लासल्ल्या जेजूच्या काळजाच्या गायांक सांत तोमासाक आपणूंक आनी विश्वासान जियोंक पुनर्जिवंत क्रिस्तानंच आपोवणें दिल्लें. आनी आमकां सर्वांक येया तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो हांव तुमकां विशव दितां. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका. हांव खालत्या घोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें अशें जेजूनच आमकां आपयलां आसता. मातेवाच्या 11व्या अध्यायांत हें वाचता हांव. तर जेजूच्या पवित्र काळजाची परब जेजू थंय आसलो मोग कालतेपण बोळेपण उदारपण बोगसाणें समाधान जोडच्याक आमकां आपोवणें दिता. हें भक्तीपण 11व्या शतमानांतावन फ्रांसिस्कान डॉमिनिकान आनी उपरांत जेजुईत याजकांतावन तें आराम जाल्लें मुखार सरलें. तरी पवित्र सभेन अधिकृत तरान आचारूंक पापा पियूस 9 1856 इसवेंत रोमन कॅलेंडरांत जेजूच्या पवित्र काळजाक मान दिवच्याक देव स्तुतींत सेरविलें. पूण दबाजीक परब जावन सगळ्या संवसारार आचारूंक पापा लिओ 13व्यान 1899 ह्या इसवेंत हें भक्तीपण सोडूंक सगळ्या संवसाराक उलो दिलो. हें भक्तीपण आसा करूंक कारण 17व्या शतमानांत
सा मार्गरेट मेरी अलोको विजिटेशन ऑफ होली मेरी ರಿಲಿಜಿಯಸ್ ಮೇಳಾಚಿ ಸಿಸ್ಟರ್ 1673 ಇಸ್ವೇಚ 27 ತಾರೀಖೇರು ಫ್ರಾನ್ಸ್ ಅಂತ बुरगुंडी हळ्ळेंत सांजुआव वांजेलिस्ताच्या फेस्ताच्या दिसा जेजू पळोवंक मेळ्ळो. दिल्ल्या संदेशा मारिफात जेजूच्या काळजाक मान भोवमान दिवंक पापा लियाव 13व्यान 1899 सगळ्या संवसाराक आदेश दिलो. सा मार्गरेट मेरी अलोको हिका मेळिल्ल्या संदेशा बरी जेजूच्या पवित्र काळजाचे भक्तीपण म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आचारूंक कुमसार जावंक पातकांच्या बॉक्सांनी जोडूंक कुमगार घेवंक उलो दिल्लो. त्या प्रकार पवित्र सभेंत जेजूच्या पवित्र काळजाचें दबाजीक फेस्त आचरण करता हांव. पापा सांजुआव पावल दुसरो म्हणटा जेजूच्या पवित्र काळजांत जाणवायेचें दिर्वें आनी समजुणी लिपोन आसा. हातूं देवाचो सासणीक मोग आमकां सर्वांक पासत आटापता. पापा फ्रांसीस आतांचो पापा म्हणटा देवाच्या मोवाळायेचो दयाळायेचो संकेत जेजूचें पवित्र काळीज जावन आसा. तें पवित्र काळीज सर्वय मनशाच्या सुटकेचें उगम जावन आसा. आनी मदर तेरेसा आमकां सांगता निराशी जाय नाकात, जेजूच्या काळजांत हांव सगळें तुमकां लाभतलें. तर मोगाच्या भावनांनी बेणीनो जेजूच्या काळजा सारकें आमचें काळीज जावं त्या खातीर आमी मागया. देखून आतां जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेर्स तें भक्तीपण आमी आतां आरंभ करया आनी उपरांत सक्रामेंताच्या आराधना सभे आमी अखेर करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. देवा म्हज्या कुमकेक ये, देवा म्हाका आदार दिवंक तूर्त कर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेट्सा वेळार 5 कण आसात. पयलो कण पवित्र सभेच्या इराद्यां खातीर, आमच्या पापसैब आनी गवळी बापांच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागता. विशेष रितीन ह्या कोवीड पिडेन देवाधीन जाल्ल्या बिस्सैबांक, याजकांक, धार्मिकांक आनी लायिकांक सस्नसो विशेव दी म्हणून आमी मागता. सबाज याजक आनी धार्मीक भाव भयणी लायक ह्या पिडेन कश्टून आसात, तांकां तुजे गूण करचे सकत दी म्हणून ह्या तेट्सा वेळार आमी विशेष रितीन मागता. ह्या कोवीड पिडेंतले आमच्या पवित्र सभेक राख म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता सुम्या जेजू क्रिस्ताचें अमोलीक रगत म्हज्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी गजमतेच्या गरजा पासत. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तूं म्हजी बचाव. दुसरो कण आमच्या कुटुंबा खातीर मागया. आमच्या कुटुंबाक कोवीड पिडेंतले राख. आमच्या कुटुंबांनी आसच्या भुरग्यांक, युवजनांक, आवय बापायंक, मालगड्यांक सर्वांक बरी भलायकी दी. ह्या कोवीड पिडेतावन फळाफळ दी. कुटुंबांनी मागण्याक फावो तें स्थान दिवन इगर्जेक येवंक जायनासल्यारय तांच्या कुटुंबांत सांगता मागणें करूंक आदार जावं दी म्हणून जेजूच्या पवित्र काळजा कडेन आमी मागया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता सोम्या जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत म्हज्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी गजमतेच्या गरजां पासत.
जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू भोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे मोरयेच्या दुलोबी काळजा जातो म्हजी बचावी. तिसरो कन आस्पत्र्यांनी होम आयसोलेशनांनी आजच्या सर पिडेस्तां खातीर मागता तांकां ह्या पिडेंतले सुटका दी. तशेंच ह्या पिडेस्तांची जतनाय करच्या दाक्तेरांक नर्सांक भलायके सिबंदीक तुज्या कृपेन भर. तांणी दिवची सेवा ह्या पिडेस्तांक गूण करून दी. सर पिडेस्तांक आस्पत्र्यांनी बरी जतनाय मेळून दी म्हणून जेजूच्या पवित्र काळजा कडेन मागया. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां सोम्या जेजू क्रिस्ताचे आमोलीक रगत म्हज्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी इगर्जमातेच्या गरजा पासत जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आणि खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे मोरयेच्या दुलोबी काळजा जातो म्हजी बचावी. सौतकन आमच्या राजकीय मुखेल्यां खातीर समाज सेवा करतल्यां खातीर भेटोवया आनी तांकां मेळिल्लें सेवेचें भाग लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर गळसूंक आदार दी. कोवीड पिडेन आनी अर्थीक परिगतीन कोश्टोंच्या लोकांक सरकारांतल्यान बरी सवलतां मेळोवंक आदार दी. राजकीय मुखेल्यांनी कोवीड पिडा निर्मुलन करचे तेवशी हाती घेवचे सर्व योजना सुफळ कर म्हणून जेजूच्या पवित्र काळजा कडेन मागया. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां सोम्या जेजू क्रिस्ताचें भोव अमरीक रगत म्हज्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी इगर्जमातेच्या गरजा पासत जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे जेजू बोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुझ्या काळजासारखे मोरयेच्या दुलोबी काळजा जात म्हजी बचावी. पंचवकन ह्या पिढे वरवीं विविध रितीन कोश्टोंच्या स लोकां खातीर आमी मागता. संवसारांतल्या स लोकांनी ही पिडा आडोवच्या तर्फेन आसा केल्लीं सर्व नियमां जागृतायेन पाळच्याक आदार दी. ही पिडा तांचे तोंड विस्तार नाशें जागृतकाय सांबाळूंक आदार दी. ही पिडा आमचे तो निर्मुलन कर आनी आमी आदल्या परिस्थितीक पावच्याक तुजी कृपा दी म्हणून आमी ह्या कना वेळार मागता आसतना आमचे मागणे जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवया
आतां स्वकन गायनांत आमी जेजूच्या पवित्र काळजाक भेटोवया. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता, सोम्या जेजू क्रिस्ताचे आमोलीक रगत. म्हज्या पातकाच्या बारीकपणा पासत आनी अकस्मातेच्या कळसा पासत. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या, कर काळीस म्हजे तुज्या काळजा सारके. मोरयेच्या दोलोबी काळजा, जातू म्हजी बाचावी. सोम्या काकूळ तामची कर, सोम्या काकूळ तामची कर. क्रिस्ता काकूळ तामची कर, क्रिस्ता काकूळ तामची कर. सोम्या काकूळ तामची कर, सोम्या काकूळ तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकूळ तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारुका काकूळ तामची कर. देवा स्पिरीट सांता काकूळ तामची कर. संतीसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा ससनाच्या बापाच्या पुताच्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा स्पिरीट संतान ओंकार मायेच्या कुशीन घडल्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा देव पुताक परिपूर्ण मेळल्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा गणित महिमेच्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या पवित्र तेंपला काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या मंदिरा काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या घरा आणि सर्गींच्या दरवट्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा मोगाच्या जळत्या एकट्या काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा नितीच्या आणि मोगाच्या रावळेरा काकूळ तामची कर. जेजूच्या काळजा बरेपणान आणि मोगान भरल्या
काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा 600 गुणांचे गणित गुंडाये. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा रितीनी होगळाप थिंग फावो जाल्ल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा सोमेस कळसांच्या रायांनी मत गाता. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा संटिकायेच्या आणि सणवायेच्या सरबंडरांच्या सागोरा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा देवपणाच्या सरसंपूर्णकायेच्या मंदिरा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा देव बापाक भोव संतोष आयिल्ल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा तुझ्या संपूर्णकायेचो वांटो आमकां सोमेस्तांक मेळयल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा सासण पर्वतांच्या त्रेगा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा सोसणीक आनी भोवका कुळदारा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा तुका उलो मारतेल्या सोमेस्तांक ग्रेस्त करतेल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा जिवाची आनी शांतीपणाची सरी. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा आमच्या पथकांच्या पारीकपणा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा केपडायांनी भरल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा आमच्या खोटेपणा खातीर गायिल्ल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा मरण पर्यंत कालते जाल्ल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा बाल्यान पाप जाल्ल्या. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा सरबुजवणेच्या आरंभा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा आमच्या जिवानी जिवंतपणा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा आमचे सौकसाई आणि समाधान. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा पथकांचे बलिये. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा तुझेर पातेलांचे बचावे. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा तुझे थंय मरतेल्यांच्या बरवोशा. काकूर्त आमची कर. जेसूच्या कळसा सोमे संतांच्या उल्हासा. काकूर्त आमची कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले. बोगोस आमकां येसोम्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले. दयेन आयक आमकां येसोम्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले. काकूर्त आमची कर. जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू भोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या कर काळीज मोजे तुझ्या काळजा सारखे. प्रार्थुया. सर पदवीधर आनी ससनाच्या देवा, तुझ्या मोगाळ पुताच्या काळजाचेर आनी पातक्यां खातीर ताणें तुका भेटोवच्या मानाचेर आनी पारीकपणाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजी काकुळत मागतल्यांक समाधान आनी बोगसाणें दी. त्या जेजू क्रिस्ताच्या तुझ्या पुताचे नावी, जो पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत तुझे सवेची येताने रास करता ससनाच्या सासना.
येसू मोगाळूदा कितलो मोवाळ इष्टमसो आमचे संगीत दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे बगर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोखतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगासो ताचे बगर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोखतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगासो काकुताची केदी व्होरती बीर मोती सोदर्यो तो वेचे कत्म्याक पोटलून दता आपल्या रक्तान नाणयता बापा दिता तांकां ओपून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रत्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता बापा दिता तांकां ओपून कुरपेशेल्या नेटयता आपलेच रत्मास तांकां खावून तांचे थंय तो एक जाता पवित्र सक्रामेंतांत हजारासच्या पोमगाळ जेजू तूं सदांच आमची राखण करताय आमचो तुका विशेष मोग आसा तुज्या गणित काकुतीन तुवें आमचेर दया दाखयल्याय तुज्या पवित्र काळजान आमकां दाखयलो तो मोग विशेष जावन आसा मोगाळा जेजू सुमेस्त कश्टांतल्यांक आनी वजन वयतल्यांक तुवें तुजेशी आपयल्याय आनी तसल्यांक विशेव दिवची बासावणी तुवें केल्याय आपूण भोळ्या आनी खालत्या काळजाचो म्हूण तुवें कळयलाय सुम्या जेजू तुजेर पुरतो बरवसो दवरून आमच्या जिणेंत तुवें केल्लें बरेंपण आमच्या जिणेंत आसचे सक्कड कश्ट कंत दूख बेजाराय अस्कतकाय आमी तुजे मुखार हाडून आयल्या आमकां आयक आमकां तुज्या पवित्र काळजाच्या सावळेंत सांबाळ आमी सदांच तुका आराधन आनी स्तुती करूंक आमकां तुज्या कुरपेन भर जेजू दुलोब जेजू मनशा कुळाच्या थारोखा तुजे मुखार कालतेपणान सरपडून आसलेल्या आमचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल तूं सर्गीच्या बापाच्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आसाय तुका आमी वंदितांव तुका आमी वाकणतांव तुका आमी अर्गां दितांव आनी आमचो तुवें मोग केल्ल्या खातीर आमकांच तुका आमी ओपून दितांव सुम्या जेजू तुवें आमची सोडवण करून आमकां देवाची भुरगीं केलीं आनी एका कुटुंबांत एकवटलीं आमी हो एकवट सांबाळूंक आमी कुशी व्हरतांव आनी एका मनान सदां तुजो मोग करतले हांव आनी एकवटान आनी माया मोगान जियेतले हांव म्हण
आमी तुका बसायता जेजूच्या पवित्र काळजा आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, सोयऱ्यादेरांचेर, इश्टा मित्रांचेर, फिरगस कुटुंबाचेर, दिएसजीचेर, आमच्या गांवाचेर आनी अख्ख्या संवसाराचेर तुजी दिश्ट घाल. ह्या वेळी आमचे सर्वस्व आमी तुजे मुखार हाडता जेजू. आमचें जिवीत, आमचें सुख दुख, आमचो वावर, कश्ट आनी करण्यो तुका आमी समर्पिता. आमकां भवार्थांत थीर कर. पातका वरवीं आमी केदींच तुजे तावन पयस व्हरूंक दिनाका. सैमीक कतकाय वरवीं तुजे तावन पयस गेल्ल्या सर्वांक तुजे दयेन पाटी हाड. आमी ह्या संवसारांत तुज्या मोगांत, भवार्थांत आनी एकवटान जियेवन तुका साक्ष जावंक आमकां घटाय, धैर्य आनी भळ दी. आनी निमाणें सर्गीच्या कुटुंबांत सासणाक तुजे सवें जियोंक आमकां फोव कर म्हूण मागता. आमेन. जेजू भोळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. देवाचें उतर आमी आयकुया. सामाथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. येया मुजे सडशीं समेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मुजें जून तुमच्या खांदार घेया आनी मुजे लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक मुजें जू वावूंक सुलाब आनी मुजें वजें हाळू. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. आमचें काळीज जेजूक दिवया. एकल्या भुरग्याचो बर्थडे आसलो. आपल्या बापाय लागीं ते म्हणटा, दादा, थोड्या तेंपान म्हजो बर्थडे येता. म्हज्या बर्थडेक तूं कसलें गिफ्ट दिताय? दादा म्हणटा, आनीक मस्तू वेळ आसा न्ही पुता, येताना हांव तें तुका गिफ्ट दितलो. थोड्या तेंपांत तें भुरगें हॉस्पिटलांत एडमीट जाता. ताचें काळीज बरें ना, प्रॉब्लेमांत आसा म्हणून डाक्टर सांगता. ताका दुसरें काळीज दिनातल्यार तें भुरगें मरता म्हणून डाक्टर कळीत करता. बापाय हें आयकता. बापायक बेजाराय भोगता. भुरगें बापाय लागीं म्हणटा, दादा, ह्या पोटेच्या बर्थडेक हांव आसचें ना. तूं आसतलें पुता म्हूण डॅडी म्हणटा. भुरग्याचें ऑपरेशन जाता आनी भुरगें घरा येता. घरा येता आसतना ताका एक चीट मेळटा. त्या चिटीर अशें बरोवन आसा, दुवे, तुवें बर्थडेक म्हजे लागीं गिफ्ट इसारलें आनी वेळ येताना हांवें तुका दिता म्हूण सांगलें. दुवे, म्हजें काळीजच तुका हांवें दिलां. आतां तुजे भितर आसचें तें काळीज तुजें न्ही, म्हजें पुता. तूं वाचतलें, म्हज्या काळजा सारकें तूं जा म्हणून बापाय सांगून आदेवस मागता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, ही केवल एक काल्पनीक काणी जावंक पुरो. पूण ह्या काणयेंत बापाय आपणाचें काळीज दुवेक दिता. आपणाच्या भुरग्यां खातीर आपणाचें काळीज पळयना. काळीज दिवन आपणाचें जिवीत त्याग करता.
हांगसर आसा जेजू. ताचें काळीज आमचे खातीर दिल्लो तो. हर एका घडये ताच्या काळजाच्या उर्बेन बरसो तो. त्या काळजाचो आक्रेसो कुडको थेंबो पर्यंत आमचे खातीर दिल्लो तो. कश्टांनी सर रितीच्या अपकारांनी ताचें काळीज पापसितना आमचे खातीर सर्व सोंसता तो. ताचें काळीज बिरमोतीचें, ताचें काळीज भोव बऱ्या सक्तेन भरलेलें. ताच्या काळजांत आसा संतोष आनी तेंच काळीज आम्हा हर एकल्याक तो दिता. जेजूच्या काळार 2 रितीचे वर्ग आसले, 2 रितीचे पंगड आसले. एक ग्रेस्तांचो, फारिजेवांचो, शास्त्र्यांचो आनी सर्व जाणत्यांचो. अनेक पंगड आसलो दुर्बळकायेचो, अनाथाचो, विधवींचो, एकसुऱ्यांचो, पिडेस्त जाल्ल्यांचो. ह्या वेळार हे ग्रेस्त, सादुसे, फारिजेव ह्या धाकटुल्या जनांक कश्ट दितले. ह्या दुबळ्यांक कश्ट दितले, पिडेंत आसलेल्यांक कश्ट दितले. नाना रितीचो तिरवो बांदूंक तांकां सांगतले. तांचे जिवीत कश्टांचे कन गेल्ले. हे जेजू पळयता. जेजू म्हणटा, येया मुजे सरशी कश्टांतल्यान आनी वजन ववयतल्यान हांव तुमकां विशेव दितलो. मुजें काळीज बोळ्या आनी काळजाचें म्हूण तो सांगता. आनी अशें सर्व एकसुऱ्यांक, अनाथांक, विधवींक, सर्व रितीच्या कश्टार आसलेल्यांक तो आपणास अशें आपयता आनी म्हणटा, म्हज्या काळजा पंदा तुमचे आश्रय घेया. आनी ह्या मारिफात आमचें जिवीत ताच्या काळजांतय ओडटा. तो मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या पवित्र काळजाचें देवासांव जावन आसा जेजूची आशा. वय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, कोण जेजूच्या पवित्र काळजाचें हें देवास्पण करता ताका देव हें सर्व फावो करतलो. देखून जेजूच्या काळजांतय आमचें काळीज ओडया. जेजूच्या काळजांतय आमकांच समर्पण दिया. जेजूच्या पवित्र काळजाचो आमी मोग करया. आमच्या कुटुंबांत तेट्सा वेळार देवासांव आसा करूंक प्रयत्न करया. एक पोरनें देवासांव आमच्या पवित्र सभेंत आसचें तें. देखून हें देवासांव रुता करया आनी पवित्र साक्रामेंतांत आसल्या जेजूक आमी नमन करया. आपुरबाईचें कांतार आसा, काळीज मुजें लालयता तुका. हें कांतार आमी आतां गायता आसतना आमच्या जिविताचें सर्व दूख, सर्व कश्ट सोम्याक समर्पण दिवया. काळीज मुजे लालयता तुका, मुजा मोगाळ देवा. नाविशीर तुजे पगार म्हाका, मुजा करया जिवा, मुजा करया जिवा. काळीज मुजे लालयता तुका, मुजा मोगाळ देवा. नाविशीर तुजे पगार म्हाका, मुजा करया जिवा, मुजा करया जिवा. बलिदान ताचें काल्वारीचें, अकरेच्या घडयेन बालयेन ताचें काळीज पापसत आसतना थंयतावन रगत आनी उदक वाडलें. तें काळीज मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो त्या काल्वारीच्या दोंगरार ताणें दाखयलां. आनी आमचें जिवीत त्या काल्वारीच्या दोंगराक आमी भेटयत आसतना आमकां जाय अशें समाधान मेळटा.
त्या काल्वरीच्या दोंगरारून काढलेल्या जेजूच्या काळजाक आमचे काळीज भेटोवया आणि गावया बलिदान काल्वरीचे. बलिदान कालवारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे. समाधान हाडटा म्हाका दैवीक देणे सर्गीचे, दैवीक देणे सर्गीचे. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात तुजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात मोजो. मोगाच्यानो विशेवांत नातलेल्यांक विशेव दिता, सावळी वतांत सुकलेल्यांक आधार दिता, आस्ट्रो नातल्यांक आस्ट्रो दिता, आधार तो निराधारांक जावन आसा. जेजूचे काळीज विशेव नातलेल्यांतय, सावळी वतांत सुकतेल्यांतय, आस्ट्रो नातल्यांतय पेटता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत कश्ट, पिडा, आकंत आनी ना सोंसणिकां येता आसतना जेजू ताच्या काळजांत आमचें काळीज पेटयता. देखून मोगाच्यानो आमच्या सर्व संगतीक देवाक समर्पण दिवया, ताच्या काळजाक आमी भेटोवया आनी हें गायन आमी म्हणया. विशेव तू वावुरतेल्यांक, सावळी वोतां सुकतेल्यांक, सावळी वोतां सुकतेल्यांक. आसरो तू निराश्रितांक, आदर तू निराधार्यांक, आदार तू निराधार्या. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात मोजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात मोजो. मोगाच्यानो आमची कोविडाची पिडा सोम्याच्या काळजाक समर्पण दिवया. या कोविड पिडेन कश्टातल्यांक खातीर आमी मागया. आर्थीक परिगतेंत लोक कश्टोन आसा, दुसरे खंयचेच आयाम नासतना लोक जीवघात करन आसा. सोम्याचें काळीज ह्या वेळार थोपता, सोम्याचें काळीज ह्या वेळार रडता. मनशाची परिगत पळोवन सोम्याचें काळीज बिरमोतीन भरता. ह्या आराधना वेळार जेजूच्या पवित्र काळजाक आमचें काळीज समर्पण दिवया. सर्व रितींनी कश्टातल्या आमच्या भावा भयणीक जेजूच्या काळजाचो विशेव मेळोवन दी म्हणून आमी मागया. सर कश्ट आनवारांनी तसो आदार आमी मागया. कश्टांनी आनवारां सोम्या, दी म्हाका आदार तुजो, दी म्हाका आदार तुजो. सांबाळ म्हाका धरतो सोम्या, उपकार मागता हांव तुजो, उपकार मागता हांव तुजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात मोजो. तू सोम्या मोजो आदार आनी बरवोसो, जाजिणे वाटे सांगात मोजो. काळीज मोजे लालेता तुका, म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशेव तुजे पगार म्हाका, म्हज्या खऱ्या जिवा, म्हज्या खऱ्या जिवा. मोगाच्यानो ह्या घडये सर्व आमचे इरादे सोम्या मुखार दवरया. सोम्या लागीं आमी मागया.
तुमची जबाब. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. बापा, तुज्या रचनेचो तूं मोग करताय. मनशाक तुज्या सर्त्यान आनी रुपान तुवें रचलाय. तुज्या मोगाच्या पुताच्या काळजा वरवीं तुवें आमकां तुजो मोग दिलाय. ह्या सदां वंते जरींतले दैवीक जिवीत आनी तांतू आटापलेली कृपेची सुबाम देणी घेवन दादोशी जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. जेजू, तुजे विदेशी मोगाची आपरमीत दिरवी तुवें आमचेर वतलाय. शेवट पर्यान आमचो मोग केलेल्या तुज्या भोव उदार काळजाची देख आमच्या जिणेंत देखून करी भक्ती करूंक आमकां उदार काळजाची कर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. जेजू, तुज्या काळजाचो उतरावतो मोग नियाळतले आमकां एवकारिस्त म्हणल्यार जीव दितल्या संस्कारा उदेशी उमेदीन भरलेली जावं कृपेन बर म्हूण मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या जेजू, तुवें आमकां चडशे गुणाची वळख दिल्याय. आमच्या काळजांनी हे चडशे गुण वाडय आनी आमची भाव भयणी सोमे तुका वळखूंक आनी तुज्या सेवेक लागूंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. जेजू, तुवें दुबळ्यांचो कश्टांतल्यांचो गरजेवंताचो मोग करतना आमी मोग करूंक जाय म्हणून तुवें शिकयलाय. तुज्या ल्हानांक स्विकार करूंक तांचो मोग करतना तुजोच मोग करूंक हें आमी सत समजूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. विशेष रितीन कोवीड पिडेंत कोश्टोंच्या सर आमच्या भाव भयणी खातीर मागता हांव. ही पिडा आमच्या देशांतली संवसारांतली निर्मुलन जायशें कर म्हणून तुजे कडेन आमी मागता हांव. जेजूच्या पवित्र काळजा आमचे मागणे ऐक. हे घडी सक्कड आमची मागणी समर्पून दिवया. आतां जेजूच्या पवित्र काळजाचे समर्पणाचे मागणे आसतले. हें आतां आमी उसारत आसतना आमचे सांगता तुमी म्हणचे. ये भोव दुलोब जेजू, मनशा कुळाच्या तारोका आमचेर तुज्या आल्तरे मुखार भोव कालतेपणान सरपुड नासलेल्यांचेर दिश्ट घाल. आमी सदांच तुजी जावन आसूंक आमी खुशी व्हरता. पूण आनिकी थीर एकवटान तुका मेळचे खातीर आज आमकांच आमी तुज्या भोव पवित्र काळजाक कुशेन समर्पिता. सबार जण केदींच तुका वळखोंक नात. सबार जाणांनी तुज्या उपादेसा विशीं बेपारवा करन तुका इन्कार केला. ये भोव काकूळदारा बापा, तांची सोमेस्तांची तूं काकूत कर आनी तांकां सोमेस्तांक तुज्या पवित्र काळजा थंय ओड. ये सोम्या जेजू, केदींच तुका सोडून वचूंक नातल्या भावार्थ्यांचो मात्र न्हय, तुका सोडून गेल्ल्या वेचेक भुरग्यांचो सयत तूं राय जावन आसाय. तांणी निराधारान आनी बुकेन मोरान आसें, तुर्तान बापाच्या घरा फाटी येशें कर. आड आलोचनांनी फटवून पडल्ल्यांचो वा वेगवेगळ्या पंगडांनी विंगड सरल्ल्यांचो तूं राय जा आनी तांकां सताच्या बंदराक आनी भावार्थाच्या एकवटाक पाठी आपय. अशें वेगीनच एकच हिंड आनी एकच गोवळी जावं दी. अजून अनभावार्थपणाच्या आनी हेर शास्त्रांच्या काळोखांत असल्या मासुमेस्तांचो तूं राय जा आनी तुज्या उजवाडांत आनी तुज्या राजांत हाडूंक इन्कार करिनाका. शिकी तुजी विंचणार परजा जावन आसल्या त्या भुरग्यांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल आनी तुजें तें रगत आतां तांचे सरशीं सोडवणेची आनी जिविताची जज जावन देवून दी. सुम्या, तुजे गरज मतेक तीर सुडका दी
आनी तिका वायटांतली राख. सर्व लोकांमध्ये समाधान राज करूं आनी संवसाराच्या पोंता तावन पोंत एकच ताळो गरजाचो कर. आमची सोडवण केल्ल्या तुज्या देव काळजाक सदां काल होगळाप, मान आनी आनंद फावो जावं. आमेन. गीता सवें सुमयाक आमी समर्पण करया. Soglo Gesù समर्पिता कुशेसर हांव ओपसिता. सदांच मोखन ताचेर पातयेव, ताचेच थंय हांव जियेता. सर्व साम दिता, सर्व साम दिता, सर्व साम दिता, सर्व साम दिता. सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सर्व साम दिता, सर्व साम दिता, सर्व साम दिता. सगळोच म्हाका सोडून दारा हांव समर्पिता. सुमया जेजून आमचो इतलो मोग केलो आनी आमचे बसत कुर्सार तो मरण पावलो. निमाणो रक्ता ते बसयत आमच्या बसत, आमच्या मोगा बसत ताणें वारयलो. सुमया जेजू तुजें काळीज, मोगाचें काळीज, तुज्या काळजा सारकें आमची काळजां कर. सुमया कश्टांत आसलेल्यांक, पिडेंत आसलेल्यांक, पातकांत आसलेल्यांक सर्वांक तूं समजलोय, तांची बोगणां तूं जाणा जालोय. सुमया जेजू असलेंच काळीज आमकां सगळ्यांक तूं दी. हेरांची बोगणां जाणा जावचें तसलें काळीज सुमया आमकां दी. जायते फावटी हेरांची बोगणां आमी जाणा जायनासतना घरांत, समाजेंत, फिरगजेंत आमी पसून पडटा, कश्टार पडटा. सुमया तर आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर. तुवें दिल्लो तो उलो कश्टांतल्यान न्हू, वजन वयतलो न्हू, म्हजें थंय येया, हांव तुमकां आयुश्य दितां. तुजें काळीज भोव मोवाळ काळीज, तुज्या काळजा सारकें आमचें काळीज कर. सुमया न्हयच आयच्या दिसा भोव पवित्र काळजाक मान दिवच्या ह्या दिसा मात्र न्हय, हर एका दिसा आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें कर. आमेन. देवाचो आशिर्वाद, पवित्र सक्रामेंताचो आशिर्वाद आमी जोडूंक आमचें काळीज मन सर्वेस्परा थंय उबारया. हे आशिर्वाद पडोवन दी आम्हा सर्वांचेर. हे आशिर्वाद पडोवन दी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्या सर्व सांद्यांचेर. हे आशिर्वाद पडोवन दी आस्पत्रेनी, कश्टांत, पिडेंत आसलेल्यांचेर. तसो सुमी पवित्र सक्रामेंताचो आशिर्वाद दिवं. आस्पत्रेनी निरंतर वावर दिवच्या वैजांचेर, दाक्तरांचेर, नर्सांचेर, सांगतास भलायकी विभागांत काम करतल्या सर्वांचेर, फुडाऱ्यांचेर, मंत्रींचेर आनी प्रत्येक तरान प्रधानमंत्रीचेर
आमच्या भारत देशांत असले कोविड पिडा आनी असली मारेकार पिडा ह्या दुबळेकायेची या हेर खंयचेय आसा जाल्यार आमकां सरकारान न्याय नीत करून दी जय सोमिया. तर तांच्या मतीक तूं उजवाड दी आनी तूं आशिर्वाद दी. जर तांच्या मतीन काळोख आसा जाल्यार तो पयस कर आनी खरो उजवाड तूं ह्या संवसाराक हाडून आयिल्लो तो उजवाड तांच्या मतीन तांच्या काळजान तांच्या जिणयेंत तूं दी सोमिया आनी आमकांय तुज्या उजवाडांत बर. आमेन. ह्या देवळा सक्रामेंता मेळ्ळें कंतार म्हणया. Oda sacramenta sastanama koruya purvitlyatya rupa badla novyo riti adarya sununvecha askat vishwa भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान हसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमी नावाडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कश्टाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगे सारको तुझ्या कुडीच्या रक्ताच्या पवित्र मेस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. येया नमस्कार कया येया नमस्कार कया येया नमस्कार कया दुनिया. ये जेसु मोगळा जेसु काकुळतीच्या बापा तू दयाळा दयावळ प्रीतीच्या. ये जेसु मोगळा जेसु काकुळतीच्या बापा तू दयाळा दयावळ प्रीतीच्या. जेसूच्या काळजा तू रास करतलोय तू रास करतलोय तू आमचे दादोसपण सदां काळजातलोय. जेसूच्या काळजा तू रास करतलोय तू रास करतलोय तू आमचे दादोसपण सदां काळजातलोय. शिमटाय सोम्या तुजो बेगीच कळाय नासता मोगासो तुजो संवसाराचेर आता. शिमटाय सोम्या तुजो बेगीच कळाय नासता मोगासो तुजो संवसाराचेर आता. जेसूच्या काळजा तू रास करतलोय तू रास कर
करतलो तूं आमचे दादोसपण सदां काळजातलो जेजूच्या काळजा तूं राज करतलो तूं राज करतलो तूं आमचे दादोसपण सदां काळजातलो